भोवमुगाळाचर पदवेदारा देवा तूं आदी आसुल्लो आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय आमचो जीव कूड प्राण आत्म स्वास तुवें दिलाय तो तुज्या अधीन आसा आनी तूं ताजो पोसकर आसाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिवन सगळो दीस तुका वळख काडल्या भुरग्यां सांगाता तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक आनी जेजूचो स्वामी म्हणून तुका स्विकार करूंक हो वेळ अवकाश तुवें आमकां दिलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता आनी ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकोंक आयल्या आनी त्या भुरग्यांक आमकां आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी सुवार्थ आमी प्रगट करूंक तितल्याच खालतेपणान आमी स्विकार करन आमची जिणी तुज्या मानाक आनी महिमेक समर्पीत जाल्ली जिवंक तूं आमकां फावो कर हे मागणें आमी करता हांव तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्त ते भोव मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो कशीं आसात तुमी बरीं आसात बाहर शे शेरवानी अंदर शे परिशानी अशें गी जायतो लोक संवसारांत तुमी पळयतात वय मू बायल्यान सोबीत दिसता बरो दिसता पूण भितरल्यान कशीं आसात भिरांत कावजणी घेवन आसात तुमी तशीं आसात गी बायल्यान सोबीत गी भितरल्यान आमी सोबीत वय मू आतां थोडीं जाणां तुमचे मदें दुखींत आसूंक की पुरो थोडीं जाणां दुखींत आसूंक की पुरो कोण दुखींत आसतात जाणान गे तुमी कोण आपणाकच खोशी करूंक पळयता पळया आपणाचोच आनंद सोदता पळया तो ह्या संवसारांत खंतीत आसता जर तूं देवाक खोशी करूंक पळयताय देवाक संतोश हाडूंक पळयताय तूं केन्नाय खंतीन आसा न्हय भावान ते कंतारे म्हणलें न्ही गी ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಯೇಸು ಇರುವ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ कोणी तुम्ही खंतींत आसात जाल्यार फाल्यां जावन तुमी तुमच्या कुशे खातीर जियोवचें न्हय तुमच्या आनंदा खातीर जियोवचें न्हय सोम्याच्या आनंदा खातीर जियेया तुमचो आनंद वाडटलो आमेन कित्याक म्हळ्यार तुमी जायत्या फावटी आयकलां कुडीचें फळ मरण आनी आत्म्याचें फळ जिवीत आनी शांती जावन आसा कुडीचें फळ कितें मरण पूण आत्म्या प्रमाणे जियेतना आत्मो म्हणल्यार देवाक आमी हर्शिताना तेका महिमा दिताना जिवीत आनी शांती आमी जोडटा मोगाळ भावा भयण्यांनो प्रेज द लॉर्ड तुमी आतां आज तुमचें काम रटावाळी बिजनेस कुटाम सोडूंक आयल्यात वय मू जायतो लोक तुमी आयल्यात कित्याक आयल्यात आमी कित्याक आयल्या हांगासर इल्लें हॉलां पळोवन इल्लें बिल्डींग पळोवन इल्लें फुलां झाडां पळोवन इल्लें पेटे पळोवन कॅन्टिनांत एक ब्रेकफास्ट करन दनपाराक बरें जेवण जेवन निमाणें फादर बेसांव दिया फादर म्हणून पाद्र्या बालिकेक बेसांव घेवन फाटी वचूंक तुमी आयल्यात गी इतलेंच गी आमचें खाली खाणा जेवणा खातीर पळोवचे खातीर आमी हांगा येता गी ना मोगाळ बाबा भयण्यांनो सांग पावलून एका सभेक बेश्टायलां खावंक आनी जेवंक तुमकां तुमचें घर ना गी सभेक तुमी येजे गी म्हणून वाचलां गी आयकलां गी इतल्याच खातीर आमी येवचें न्हय हांगा आमी घर सोडून आयल्या कित्याक म्हळ्यार हांगातावन अनेक जाग्यार आमी पावोवंक आसा गी ना हांगातावन आमकां अनेक जाग्यार वचोंक आसा गी ना वचोंक खंय वचोंक आसा आमी ह्या संवसाराचे नागरीक आमी खंयचे नागरीक मोगाळ भावा भयण्यांनो ह्या संवसारांत कितें दोळ्यांक दिसता पळय तें तात्कालीक आनी परमनंट जावन आसा सोमी आनी सोम्याची दया मात्र ती परमनंट तें केन्नाय बदलाना मोगाळ बाबा दोळ्यांक दिसचें आमचें न्हय आमी आतां आमच्या इंडियांत बरें करन एक जागो घेवन जाय जाल्यार बरी घर बांदयेत वय मू पाकिस्तानांत वचून बांदूंक जाता गी जपानांत बांदयेत गी कित्याक तो आमचो देश आमचो गांव आमकां सरकार जाय जाल्यार बरी आमी बांदयेत खुशी जाल्यार बरी आमी बांदयेत कित्याक तो आमचो पक्का गांव जावन आसा वय गी न्हय पक्का गांव जावन आसा देखून आमी हांगा आयल्या हो गांव सोडन आनी एका गांवांक वेच्या खातीर आमी हांगा आयल्या वय गी न्हय हे तुमी हांगाच रावोंक आयल्यात गी ना मू प्रेज द लॉर्ड हांवें एक साक्ष आयकल्ली फाटल्या दिसांनी हरिराव म्हणून बेंगलोरांत नांवाडीक पास्टर 8 गांवांत ताजी सभा आसा इंटरनॅशनल पास्टर हरिराव म्हणून तो कसो पास्टर जालो त्या विशयान एक ल्हानशी साक्ष हांवें ताज्या विशयान आयकली तो 18 वर्सांचो भुरगो आसतना तो हिंदवांचो एकलो क्रिस्तांवांचो ताजो फ्रेंड आसलो 18 वर्सांचो भुरगो आसतना ताज्या फ्रेंडान म्हळें खंय हे कडेन मागणें आसा या खाली 2.5 वरांचें मागणें यो म्हळें खंय म्हजें सांगाता आनी म्हळें खंय अळे हांव हिंदवांचो तूं क्रिस्तांवांचो तुज्या मागण्या घेवन हांवें कितें करचें जायना म्हळें खंय
ना साहेबा तुवें कांय पार्टिसिपेट करचें नाका तूं खाली वो घे बोस जाल्यार ना हांव येना म्हणलें खंय. तिसऱ्या फावटी हाणें म्हणलें खंय तूं येताय जाल्यार थंय खंय रेतीर मंदीर आसा पळय कुशीन एक बरें दोसा आनी चटणी मेळटा. कितें मेळटा? बरें पोळे आनी चटणी मेळटा. बारी फेमस हॉटेल तें खंय सरी मेळना. हांव तुका घेवन दिता म्हणलें खंय. वय गी आतां कितें खावचें म्हणल्यार म्हज्या बरी बारी इंट्रस्ट ताका. देखून हा म्हणा लागलो. आनी पूण एक शर्त पयलें तुवें मागण्या घेवची. खाली 2.5 वरां मागण्या 10 वरां सुरू जाता 12:30 काबार जाता. उपरांत दोसा घेवन दिता म्हणलें खंय. आयलो ताज्या संगात तुवें भितर बसलो. पयलें 1 वर स्तुती आराधन आसलें खंय प्रेजंट वर्शीप. उपरांत 1.5 वर ताणें देवाचें उतर दिलें त्या एका पास्टरान आनी जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता विशयांत तें उतार आसलें खंय. तो तें उतार ऐकल्या तक्षण भायर गेल्या तक्षण फ्रेंडान म्हणलें खंय चल या आतां तुका दोसा आनी चटणी हाडून दिता म्हूण. ताणें म्हणलें खंय म्हाका नाका भावा. दोसा आनी चटणी ताज्या परस कितें विशेश आसा पळय तें आज म्हाका मेळ्ळां. म्हाका आज कळीत जालें 18 वर्सांच्या प्रायर म्हज्या एकल्या खातीर म्हाका बचाव खातीर देव सर्ग सोडून सकला देवला म्हणून. म्हाका एकल्याक बचाव करच्या खातीर देव सर्ग सोडून सकला देवला. म्हजे खातीर ताणें रगत वरयलां आनी म्हज्या खातीर ताणें प्राण केला म्हणून आज म्हाका कळीत जालें म्हणून सांगलें खंय. त्या दिसांत हांव ताणें बायबल घेतलो वाचूंक सुरू केलो. आज इंटरनॅशनल पास्टर मोगाळ भावा भयण्यानो पळयाक गेल्लो कुडीच्या खाणा खातीर पूण ताका कळीत जालें म्हजे खातीर देव सर्गांत ताणें सकला देवला. म्हाका बचाव करच्या खातीर ताणें रगत वरयला आनी आज म्हाका जीव दिला म्हणून ताका कळिल्लेंच तो क्रिस्ताचो पाटलावदार जालो. तुमकां थोड्यांकी इगर्जीक वेतात रेतीर मंदिराक वेतात. आमकां पाटी घुवन पळोवची संवय आसा न्ही गे. पाटी पळयता लोक आसा गी कितलीं जाणां आयल्यात. हांव एकलींच गी हांव एकलोच. तुमकां भिरांत आसा. पाटी घुवन पळय नाका तूं आयल्याय पळय हें गरजेचें. देव लोकां खातीर येवना. जेजू संवसाराक बचाव करूंक येवना. देव कोणाक बचाव करूंक आयला? तुका बचाव करूंक तो आयला. तो तुका म्हाका सोडवण दिवंक बचाव करना आमकां व्हरूंक आयला. तो खाली 12 जाणां खातीर सर्ग सोडून सकला देव लागीं देवना. तो तुज्या एकल्या खातीर सकला देव लागीं देवना. आज हांगा 12 घाले कितलो लोक आसा वय मू. लोकांचे पडून वचोना मोगाळ भावा भयणीनो. आज तूं आयला हांव आयलां हें गरजेचें वय की न्हय. देखून मोगाळ भावा भयणीनो आमी हांगा आयल्या जेजूक ऐकल्या उपरांत आमी जेजू बरी जायची की नाका. ताजी साल आमची जायची की नाका. गेल्या त्या हप्त्यांत फादर जेरीन सांगलां शनिवारा दीस केदाळारी इशप्पा म्हणा नाकात एसप्पा म्हणा म्हणून. केदाळारी कितें म्हणाजी तो बरो वैगी न्ही. आतां कोणाक तुमी आयकूंक आयला ताजी तुमकां वळख आसा की ना? वळख जाला की जावना? चिंता एक काजारा मटवान गेल्यात आनी थंय वाडतलो तुमच्या वळखीचो फायदो आसा की ना? वाडतलो वळखीचो जाल्यार आमचो फायदो खंडीत आसा. आयकूंक आयिल्लो तुमचो वळखीचो जाल्यार तुमकां खंडीत फायदो आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. खंडीत फायदो आसा. ते हिंदींत म्हणटात बाप जैसा बेटा कुंभार जैसा लोटा म्हणून. बापाय बरी पूत आनी कुंभारा बरी मडकी मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी त्या बापायक आयकता जाल्यार त्या बापाय बरी आमी जायजे. कुंभार कसो आसा तशी मडकी आसताच मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून भिये नाकात घाबर नाकात. भियेवचें न्हय घाबरूचें न्हय. केदाळार आमी विश्वास भरवसो सोडचो सांडचो न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून आज आमी थोडो वेळ देवाचें उतर आयकुया. तुवें तुका खुशी करूंक पळोवचो न्ही. ह्या संवसारांत आसतना देवाक खुशी करूंक पळय. तुका तुज्या आनंदा खातीर जिये नाका सरस्पराच्या आनंदा खातीर जिये. भावान निमाणें आमकां तें उतार काण दिलें न्ही. हर्शिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो ताका हरसूंक ताका नांवाडूंक ताका गावंक. आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवस्वर 104 वळ 30 आनी 4 वास. Psalm 104 verse 34. म्हजें कवन ताका प्रसन्न करूं. म्हजें कवन ताका प्रसन्न करूं. कित्याक सर्वस्पोर म्हाका संतोष दिता. कोण संतोष दिता? मोगाळ भावा भयणीनो हांगासर जायते तुमचे वळखीचे आसूंक पुरो पाद्र्याब आसूंक पुरो ब्रदर आसूंक पुरो कोणाय तावनी आमकां संतोष मेळना. आज कोण तुका नेमका संतोष दिता? सर पदवेदार देव जेजू आनी पवित्रोत्म तुका आनी म्हाका संतोष दिता मोगाळ भावा भयण्यानो. कवन म्हणल्यार ओडोली भावान आमच्या भावान बरयल्ल्या कवनाचो उगडास केलो. आमी रुपांतर जाय जे पिसांतूर जावंक नजो म्हणून वय मू. आतां हें कवन म्हळ्यार तें कवन न्हय. हिंदी बायबलांत तें सारकें आसा अनुवाद. मेरा मन का ध्यान तुझे प्रिय लगे तुझे पसंद करे. आमच्या मनाची चिंतना आसात पळया. मनांत चिंतना येतात घेनात ती सगळीं चिंतना कोणाक संतोष हाडीची?
सरेस्पराक संतोष हाडी जे आमची कामां करण्यो ताका संतोष हाडी जे मोगळ भावा भयणानो आमी आमच्या कुशे खातीर जियेतना देव संतोष जायना तूं तुज्या आनंदा खातीर जियेतना देव संतोष जायना पूण आमी ताज्या संतोषा खातीर जियेतना खंडीत ताका संतोष जाता आनी आमकां संतोष येता कोणातावन सरेस्परातावन जेजूतावन ह्या संवसारातावन येना भावानी होडो बरो उल्लेख केलो आमी ह्या जाग्यार आयल्या जाग्याचें आराधन करूंक न्हय या खंयच्या मनशाचें आराधन करूंक न्हय बगार जिवंत देवाचें आसलेल्याचें आराधन आमी करूंक आयल्या म्हणलें वय मू कोणाचें आराधन आमी करूंक आयल्या जिवंत देव आसा म्हणलेल्याचें आराधन आमी करूंक आयल्या पूण तुमी पोरण्या सल्ल्यांत वाचलां जाल्यार देव दर्शनां दितलो प्रवाद्यांक ह्या रायांक वय मू दर्शनां दितना ताजें नांव सांगतलो की अब्राहमाचें नांव सांगतलो पयलें देव केन्नाय ताजें नांव पयलें सांगनातलो पयलें अब्राहमाचें नांव सांगतलो हांव देव अब्राहमाचो म्हणून कितें म्हणटलो ह्या लाजार दुब्बळो मरण पावलो वय मू तो सर्गार गेलो पयलो देवाच्या हातांत गेलो की अब्राहमाच्या हातांत गेलो पयलो तो अब्राहमाच्या हातांत गेलो मागीर देवाच्या हातांत कित्याक म्हळ्यार अब्राहमान देवाक संतोष दिल्ल्या बरी कोणेंच दिवना मोगळ भावा भयण्यानो देव आपलें नांव फाटीं दवरून ताजें नांव मुखार दवरता हांव अब्राहमाचो देव आनी आज तूं ताका संतोष दिताय जाल्यार देव ताज्या प्रास तुजें नांव मुखार दवरतलो कितें म्हणटलो आनी कोण संतोष दिता पळय ताजें नांव देवाच्या जिबेर आसा देवाच्या तोंडांत आसा मोगाळ भावा भयण्यानो आनी किर्तनांत जायते कडेन दाविदान बरयलां सरेस्पराच्या घरा या म्हण कोणेंय ताका सांगतना संतोष म्हाका भोगलो आनंद म्हाका भोगलो म्हण तो बरयता केदळा ताका संतोष भोगलो कोणेंय येवन अळे आराधनाक या स्तुती करूंक या देवाचें उतर आयकूंक या म्हणटाना संतोष म्हाका भोगलो म्हणटा तो किर्तनांत जायते कडेन ताणें बरयलां आमकां एक पडी काजाराक या पार्टेक या मॅच पळय आमकां संतोष जावंक बरो ताका तो संतोष नातल्लो कोणी मागण्याक या रेतेरेक या ताका महिमा दिवंक या म्हणटाना संतोष म्हाका भोगलो म्हण पूण ह्या संवसाराची रीत हांवें तुमकां सांगची जाल्यार मागण्याक येतल्यांक चड संतोष आनी घरां हांगा मेळटा पूण तांच्या घरांनी मेळना मेळटा गी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या घरांनी वाड्यांत फिरगजेत आमकां मेळना हांगा मेळटा की मेळना 8 वरां भरपूर संतोष सम्या सवें देवदूता सवें पवित्र आत्म्या सवें हांगा मेळटा की मेळना घरां मेळना कित्याक म्हूण सांगचें जाल्यार हांगा मागण्याक रेतीरेक येवन देवाचें उतर आयकून तुमी घरा वेतात वय मू सगळो दीस बरें करा तुमकां कांय उलयनात कांय सांगनात चुकोन तुमी एक वायट करा वायट केल्ल्या तक्षण एकाची तुवें मागण्याक वेचे ते फादर हेंच तुका शिकयता गी ते ब्रदर हेंच शिकयतात की वायट करूंक शिकयता सांगतात की सांगनात बरें केल्लें कोणी सांगनात चुकोन एक वायट केलें जाल्यार सगळीं देवाक दूर जातात सगळीं त्या पाद्र्याबाक दूर जातात सगळीं त्या पास्टाराक ब्रदराक दूर जातात मोगाळ भावा भयण्यानो पूण देव आमचो तसो गी ना देव बरें केल्लें मोगाळ बाबडे तें इनाम दिता दिता आनी कितें सूख आनी वायट करता म्हणल्यार तें भोगसून परत तो आमचो मोग करता करता की करिना स्वामी जेजू क्रिस्त करता की करिना करता कितल्या फाटी पाद्र्याबान सांगला देवचारांत शिका म्हणला कोणाचो कित्याक देवचारांत शिका म्हणला सांगा पळया देवचाराक ताची सोम्यांची वळख आसल्या बरी कोणाची आसली गी देवचार सरपडलेल्या बरी आमी सरपडता गी देवचार ताका भियेल्ल्या बरी आमी भियेता गी खंय सरी जेजू मुखार मेळ्ळ्यार जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता वेळा पयले म्हज्या खबरेक कित्याक आयलाय म्हणटलो वेळाच्या पयलेंच कित्याक देवचाराक तितली वळख सोम्यांची कळीत आसा गी तुमकां कित्याक कळीत ना गी ताका लात मार सकला गेल्लो तोच अळे आमचो बापय आमचो धनी आमकां लात मार सकला गेल्लो वच्च म्हूण ताका फावो तो मान आनी आनंद दितले मोगाळ भावा भयण्यानो तोंड दमतेले ताका पळयतना देखून आज तुजी जिणी देवाच्या आनंदा खातीर तुजी जिणी सरेस्पराच्या संतोषा खातीर तूं जियेताय जाल्यार त्या सरेस्परांत तुका आनी म्हाका संतोष आनी आनंद लाभतलो म्हणटा जाय की नाका आतां कितें करीची तुजी खुशी करची न्ही कोणाची खुशी करा सोम्याची खुशी करा ताका मान वता तें करा ताका मेस वता तें करा ह्या प्रमाणे जेजून एक ल्हानशी वापार सांगला आमी आयकूं ग्रेस्त तरणाटो जेजूक मेळोंक वता वय मू पळया ताजी खुशी संतोष खंय गी म्हूण लूक चॅप्टर 18 मुखार आमी वाचया लुकास सवांजेला वचोन 18 मुखार वाचया एक पावटी अधिकारी वर्गांतले एकल्यान ताका सवाल करून म्हळें बोरया मेस्त्री सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय कितें म्हणटा तो ताका सासणीक जिवीत जोडूंक जाय पूण जेजू कितलो स्वागत करता पळय कशें म्हणटा बोऱ्या मेस्त्री म्हणल्यार जेजूचे की पयले जायत्या संवसाराक आयल्यात येवनात
अब्राहम आसा, इजाक आसा, जॅकोब आसा, मैजे आसा, या दावीद आसा, प्रावादी आसात, त्या सर्वां प्रास तूं बरो, त्या सर्वां प्रास तूं चड बरो म्हणटा ओपवता की ओपवाना? ओपवता. ताका कितें तेजी सासणीक जिवीत जायची. आतां तुज्या आनी म्हज्या बरी नॉर्मल मनीस न्ही, तो एक कोण म्हणटा? अधिकारी म्हणटा. अधिकारी वर्गांतलो पदवी आसलो. पूण म्हज्या पदवे प्रास सोम्यांची पदवी व्हड, म्हज्या अधिकारा प्रास सोम्यांचे अधिकार व्हड, आनी म्हज्या प्रास चड, तो बरो म्हणून तो ताका कितें म्हणटा? बरो म्हणटा. आतां मोगाळ भाव भयणी, तुमी हांगा आयल्यात, तूं जेजूक बऱ्या मेस्त्री म्हणटाय जाल्यार एक बरो विद्यार्थी तुवें जायचें की नाका? हें पयलें गरजेचें. जर मेस्त्रीक बरो म्हणटाय ताका आयकतलो विद्यार्थी तो बरो जायचे. आज आमी हांगासली हर एकली मेस्त्रीक बरें म्हणटा, पूण आमी त्या बऱ्या मेस्त्रीचे विद्यार्थी आसावंगी. जायते सोम्यांक सवाल करतात. मोगाळ भावा भयण्यान, ह्या तरणाट्यान सवाल केलें पूण जाप दिल्ली तो आयकता की? तो पळता की? बऱ्या मेस्त्रीचें आयकता की? तो बरो मेस्त्री केन्ना पाड उलयता की? बरो मेस्त्री तुका वायट देख दिता की? हें गरजेचें. बऱ्या मेस्त्री म्हणटा पूण बऱ्या मेस्त्रीन सांगिल्लें तो आयकूंक तयार ना. बऱ्या मेस्त्रीचीं उतरां तो स्विकार करूंक तयार ना. आनी पळया, कोणाक जाप दिल्ली स्विकार करूंक तयार ना, तो सवाल विचारूंक योग्य आसा की? तो योग्य ना. हांगा येवन तुका सोमी जाप दिता, ती आयकून स्विकार करूंक तयार नाय, तूं आनी हांव हांगा येवंकच योग्य ना. आमी येवंक फावो ना. आमी सवाल विचारूंक आमी फावो ना. तो म्हणटा बऱ्या मेस्त्री. आतां तुमी सांगा, जेजू प्रास बरो कोणी आसा की? म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इश्ट खरो, म्हजो जेजू म्हजो थारो. ताज्या प्रास कोणी बरो आसा की? जेजू प्राशी पयले जायते प्रवादी राई आयल्यात, ते पुरे इनकम्प्लीट मोगाळ बाबा. कंप्लीट कोणी ना, संपूर्ण कोणी ना, परिपूर्ण कोणी ना. तो जेजू एकलो मात्र कंप्लीट, संपूर्ण आणि परिपूर्ण बापाचे सारखे. तो मात्र बरो. आता बरो तुका आनी म्हाका वायट देख दिता की? वायट जाप दिता की? वायट वाट दाखयता की? ताजी स्विकार करीची की नाका? ओके. आता मुखार पळया तो कितें करता. जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो म्हूण कित्याक म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच देव. त्या दाडा ताणें सांगा जाल्लें, सोम्या तुवें बरोच, तुवें खरोच, तूं जीव देवच म्हण सांगा जाल्लें की नाका? ताणें सांगाचे. बऱ्या मेस्त्रीन बरो विद्यार्थी जायचे. पूण सांगना ताणें. ओडना. मुखार पळया कितें म्हणटा. उपादेश खंयचे ते तूं जाणाय. प्रद्वार करी नाका, जिवेशी मारी नाका, सोरी नाका, फोडसाक सांगी नाका, तुज्या आवय बापेक मान दी. त्या मनशान जाप दिवन म्हळें, हे सर उपादेश म्हज्या भुरगेपणांत तावनूच हांव पाळन आयला. ताकाच तो नितीवंत म्हण चिंता वय मू, बरो म्हणून चिंता वय मू. आतां आमचे मदें थोडी आसूंक बरो. हांव कोयरांत आसा, कंतारा म्हणटा, हांव ब्रदर प्रिचर उतर वाचता, आमी चिंतूंक बरो. पूण तूं कितलो बरो म्हूण चिंतून आयलाय पळय, तुजें उणेंपण देव काडटा की काडिना सोदून? काडताच. आतां ब्रदर विक्रम बसून म्हाका आयकता वय मू, हांगा देवाचें उतर आयकतना हांवें दितना ताका ताजे चुकी दिसून येतात की येनात? उपरांत तो हांगा उबे रावन दितना हांवें बसून आयकतना म्हाका म्हजे चुकी दिसून येतात की येनात? देवा मुखार कोणी नितीवंत म्हण आयल्यार ताजे चुकी देव सोदून काडताच. मोगाळ भावा भयणान, तो चिंतलो हांव बरो उपदेश पळता, जे कितें देवान सांगलां तें सगळें करता पाळटा म्हण चिंतलो जाल्यार मोगाळ मुखार कितें आयका. मुखार आयका कितें म्हणटा जेजू. इतलें आयकून जेजून ताका म्हळें, तुवें करी जाय जाल्यार एक मात्र उणें आसा. इतलें पुरा केलाय, आणकी एक करूंक आसा, एक उणें आसा. तुजें कितें आसा तें सगळें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सरगार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. कितें म्हणलें ताणें जाप दिली. ही उतरां आयकतच तो कंतिश्ट जालो, कित्याक तो विशेष ग्रेस्त आसलो. ताणें जेजून कितें सांगिल्लें वो तरणाटो आयकून ताजो पाटलाव केल्लो जाल्यार सोम्यांक 12 न्हय 13 शीस आसता आसले. कितले आसता आसले? 13. एकल्यान होगडावन घेतलें तें भाग. 12चे तेंचो भाग आकाय आसले, पूण ताणें होगडावन घेतलें. पळया मोगाळ भावा भयणीनो, आमी एक एक कितें चिंता. हांव दान धर्म करता, हांव दांतलो एक वांटो दिता, हांव मागण्याक वेता, रेतीरेक वेता म्हणल्यार तक्षण आमी बाचाव जावना. जेन्ना देवाचे उतराचो तूं तिरस्कार करताय, आमकां सर्गी ना, आमकां जिवीत येना. हांगा पळया, बऱ्या मेस्त्री म्हणटा, पूण बऱ्या मेस्त्रीन सांगलें तो स्विकार करता की तो करिना. तेका त्या बऱ्या मेस्त्री प्रास चड म्हत्व तो ग्रेस्कायेक दिता वय मू. ग्रेस्काय गरजेची वय, पूण देवाच्या जाग्यार ती आसूंक नजो. ग्रेस्काय प्रास चड देवाचो मोग जाताना ती ग्रेस्काय उरता की
ती उराना. आज थोडी आमी कित्याक घेता कांय ना पॉकेट खाली जॉली ना देखून आमी येता. पॉकेट फुल्ल जाल्यार मोबायल पळया वायब्रेशन कितें वायब्रेट जाता तशें आमच्या पॉकेटी वायब्रेट जाता आमी संवसाराक वयता. हांगा गरजेचें कितें मोगाळ भावा भयण्यानो सोम्यांचें उतार आयकल्यार मात्र आमकां जिवीत आसा सर्ग आसा नांदल्यार आमकां जिवीत येना आमकां सर्गी येना. आमी जायतीं जाणां मागणें घेता रेतीरी घेता सगळें करता दान करता पूण देवाचें आयकनासतना आमच्या बुदीन जी येतली आमी थोडी आसा. देवाची बूद आमी स्विकार करिना जी येतना आमी आमची बूद मात्र स्विकार करता. तसले देवाक मोगाचें न्हय. तसल्यांनी आमी येवन हांगा कांयच फायदो ना कांय फायदो ना. देवाक तूं आयकना हांव आयकना सोम्याक आमी आयकना जाल्यार आयकोन पाळिना जाल्यार ह्या ग्रेस्त मनशा बरी तुजी आनी म्हजी काणी जातली. आमी आयकुया मुणयो बूक अवस्वर 3 6 वाच कितें म्हणटा. प्रवर्ब चॅप्टर 3:6 वाच पळया. ह्या तरणाट्या बरी आमी आसूंक नजो म्हणटा. सगळे तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. कोणाक वळखाची आमी सगळ्या वाटांनी कोणाक वळखाची सोम्याक वळखाची आनी ताका स्विकार करीचे. ते जाल्यार आमची नीट वाट कोण नीट करता. तुमी सावलो रायाचें नांव आयकलां मू वय मू पळया. ताणें काही जिणेंत व्हडलीं पथकां करूं ना सावलान. ताणें मुर्ती पुजा करूं ना जीव काडूं ना व्यभिचार करूं ना ह्या माटमंत्रां कांय करूं ना. ताणें केल्लें एकच ताणें सगळें होगडायलें ताज्या हातांत आसलें. देवान कितें दिल्लें सगळें होगडायलें. कारण कितें जाणान गी एकच कारण तो ताज्या बुदीन जियेलो. कोणाच्या बुदीन प्रवादेची बुदी तो स्विकार करिनासलो देवाची बुदी तो स्विकार करिनासलो तो ताज्या बुदीन जियेलो देखून ताणें सगळें होगडायलें. आज आमी जायते होगडावंक कारण आमी आमच्या बुदीन जियेता देखून. तुमी मुखार आनी एकलो धाकलो आसा उज्जिया म्हणून एकलो धाकलो आसा वय मू. दावीद राय सावला उपरांत राय जातना पयलें तो ताज्या राज्यांत ती सोल्ल्यापेट हाडटा. सोल्ल्यापेट हाडटना देवाचे नियम आसले वय मू. नियम कितें म्हळ्यार लेवितांनी मात्र ताका हात लावंक आसा दुसऱ्यान ताका हात लावंक ना. उज्जिया म्हणलो तो लेवी न्हय. ती सोल्ल्यापेट बैलांच्या गाडयेर आसली हालताली देखून पडटा म्हणून ताणें हात लायलो. त्याच फुडलें उज्जिया कितें जालो हुलपन मेलो. जेन्ना आमी आमच्या बुदीन जियेता आमी हुलपन मरता ह्याच्या संवसारांत. देवाची बूद आमी स्विकार करिना जाल्यार मोगाळ भावभयणीनो आमकां तें बऱ्याक पडना. तुमी आतां हांगा देवाचे आयकोन आसात वय मू. हांव आतां दिते आसा उलयते आसा तुमी आयकोन आसात वय मू. आयकतना तुमचे कॅल्क्युलेटर हांगा कॅल्क्युलेट करते आसा चलते आसा. ओ ते तशें न्ही अशें तो तशें सांगता ते तशें न्ही ते अशें म्हाका गोत्ता आसा तो तशें तुमचे कॅल्क्युलेटर आतांय चलते आसा. आमची कॅल्क्युलेटरां खंय गेल्यारय चलतात. आमची बूद म्हाका गोत्ता आसा हांव जाणा तो काल सांगता. आतां दाखल्या खातीर काडचें नाका. माते वाचो वांजेला वसवर 11 वळ 20 आनी 9 म्हणल्यार तुमकां पूर्णांक गोत्ता आसा वय मू. थोड्यांची मुस्कारां अशीं जातात म्हाका गोत्ता आसा कितल्या फाटी वाचला यो काल सांगिल्लें सांगता म्हाका गोत्ता आसा. जायगी नाका एक अशें उक्ते करून मागीर थंय मागीर सोडटा. हांवें तें पळयलां पाद्र्या भावान उतार दिता ह्या भावान उतार दितना अशें करतात. मागीर जायगी नाका मागीर थंय चोड सोडलें म्हणल्यार गोत्ता आसा. कश्टांतल्यान वजन वयतल्यान म्हजे दृश्टीन हांव तुमकां उतार गोत्ता आसा. कितल्या जाणांनी तुमी ते कश्ट आनी वजन ताजेर सोडलेलीं आसात. तुमी उतार गोत्ता आसा पुरो जाणांकी. ते कश्ट आनी वजन तुमी ताजेर सोडला. तुमी भिरांतीन लज्जेन कावजणेत आसतात. हांगा मुस्कार भवनांत आमी बसता गी ना आमी दैरादीक जाता. उतार आमकां गोत्ता आसा. आज आमीच बुद्धवंत म्हूण चिंता देखून बायबलांत बरें बरयलां आपणाक बुद्धवंत म्हूण चिंतल्या मनशा परस एक मूर्ख मनीस बरो म्हणटा देवाचें उतर. कोण बरो म्हणटा. आपणच बुद्धवंत म्हूण तूं चिंताय जाल्यार तुजे परस एक मूर्ख मनीस बरो. आज जायते आनी जायते देवान दिलें होगडयलें कारण कितें प्रवाद्यांचें आयकोना देवाचें आयकोना सेवकाचें आयकोना उतारी आयकोना आपल्या बुदीन जियेले आनी सगळें होगडोवन घेतलें. आज आमी देवाच्या बुदीन जियेतना कांय होगडोवन घेयना. देवाचें मार्गदर्शन स्विकार करतना आमी कांय होगडोवन घेयना. आमी दुर्बळी जायना आमी मूर्ख जायना जाता गी ना. जेन्ना आमी सावलो राया बरी आमच्या बुदीन जियेत आमी सगळें होगडोवन घेता मोगाळ भाव भयण्यानो. कोणाच्या बुदीन जियेची आतां तुमी कित्याक आयल्यात हांगा. तो बुद्ध दिता तो वाट दाखयता. आतां 3 शिकोण्यो तुमी आयकतात वय मू आयकतात की ना. 3 शिकोण्यो तुमी आयकतात देवाक तुमी आयकतात वय मू. आयकून तुमी मानून घेतला मागीर तुमकां एक वार आराधनाचो उलोवंक आसा वय मू.
3 वरां तुम्ही खालते जावन आयकून मानून घेतना मागीर उपरांतले 1 वार तुम्ही उलयतना तो आयकता की आयकना आयकता 3 वरां ताची बुद्ध स्विकार कर 4थें वार तुजे कश्ट पिडा विघ्न ताजे मुखार दवर काळी जुकतें कर तूं ताका आयकता जाल्यार तोय तुका आयकता मोगाळ बाबा भयणानो स्विकार करी जे तुज्या मनांत सोम्या हांव बुद्धवंत न्हय हांव शिकपी न्हय म्हाका कितेंच कळीत ना सोम्या तूं कितें आज वाट दाखयले ती वाट हांव स्विकार करून वेतलो म्हूण तूं आनी हांव खालती जातना देव आमचेर आशिर्वाद घालता आनी आमच्यो वाटो तो बदलिता न्हय आमी मोगाळ बाबा भयणानो कोण बदलिता तो आमच्यो वाटो बदलिता ताणें आमचे वाटे बदलीचे आमी न्हय आमी कशीं आसले एका वेळार एपेसकारांक बरयलें 15:2-19 वळ सांगता आमी कोण आमी खंय सहभागी पळया कोणाच्या दायजाचे आमी वारीसदार पळया आमकां कितें बसयलां देवान पळया देवाच्या बुदीन चलतना आमी कशें जाता हांव पळया एपेसचे 2:19 वाच तशें आसता हेर जातींची तुमी ह्या फुडा परकी न्हय आमी परकी न्हय परदेशी न्हय आतां तुमी देवाचे परजेसुवे सहनागरीक देवाच्या घराण्याचे सांदे आमी कोण आतां आमी देवाच्या घराण्याचे जाल्यार कोणाच्या बुदीन आमी जियेचे त्याच देवाच्या बुदीन आमी जिवंक आसा ताची वाट आमी स्विकार करूंक आसा ते दाळ मात्र आमी सुपळ जाता आमी देवाच्या घराण्याचे म्हणून आमच्या बुदीन जियेत आनी आमी सुपळ जायना पळया एका वेळार आमी संवसाराची वयमू निजागी सांगचें जाल्यार एका वेळार आमी सैतानाची कुशी करनासले आसले आमगे ना पूण आज आमी संवसाराची गी आमी सैतानाची गी आमी कोणाची आमी देवाच्या घराण्यांची तातूंत आमी सहभागी म्हणटा मोगाळ बाबा भयणानो देव आमचो बापय आनी आमी ताची भुरगीं देखून आमी हांगा हें देवाचें उतर आयकूंक ह्या सभेंत येता वयमू ही खाली एक सभा न्हय ही एक जमत न्हय ही आमचें कुटाम आनी घर जावन आसा मोगाळ बाबा भयणानो आमचे हांगा जिवीत आसा कितें आसा आमचे हांगा जिवीत आसा ही खाली एक सभा खाली एक जमत म्हणून आमी पळोवचें न्हय आमचे हांगा जिवीत आसा आमकां वचचो जागो देवा सवय आमकां भागीदार केला सहभागीदार केला आमकां संवसारांतलें काडलां वायटांतलें काडलां काळोखांतलें काडलां ताजे सांगता ताज्या आस्तेंत ताज्या कुरपेंत ताज्या ग्रेसक्यांत तुका आनी म्हाका भागीदार केला तुमीच चिंता एका वेळार आमी खंय भोंवून टायमपास करनासले वयमू आज आमी तो वेळ मागण्याक दिवन देवाच्या उतराक दिवन स्तुती आराधनाक दिवन आमी जिवना सांगिना तातूंत सहभागीदार आमी जाले आमगे जायना पळया देखून आमी आमच्या बुदीन जिवंक ना पूण देवाच्या बुदीन जियेतना हांगा कश्ट इल्ले येतले गी येवनात येतात वयमू भिवची गरज आसा गी पळया जुवांचो वांजेल जिजू म्हणटा जॉन चॅप्टर 16:33 आमी आयकोवया जुवांचो वांजेल वर 16:30 आमी आयकोवया म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतली कितें आसतलें पळया मागण्यांक येतल्यांक रितीरीक येतल्यांक भावार्थी लोकांक सूख आसा गी संतोष आसा म्हणलां गी सांगा कितें आसा आज आतां खरेंच म्हाजे दीस संवसारांत प्राचिताचो काळ जायत्या कडेन रितीऱ्यो चलोवन आसात वयमू रितीर मंदिरांनी ती बॅनरां घाल्यात इगर्जे मुखार तुमी बॅनरां वाचल्यान गी आशिर्वाद जोडूंक येया आशिर्वादांची रितीर आनी कडेन हांवें पळयलें भलायकी जोडूंक येया भलायकीची रितीर खंयसरी असो बोर्ड ना कश्ट आनी दूख आसा भागीदार जाया खंय म्हणे आसा गी हांगा मात्र आसा हांगा बॅनर ना पूण हांगा रेतीर म्हळ्यार आमी सोम्यांच्या कश्टांत भागीदार जावचे जेजून कितें म्हणलां म्हजो खुरीस घेवन म्हज्या पयले देंवचारा भायर घाल मागीर यो म्हणून पयलें खुरीस घे कश्ट घे विघ्न आनवारां घे दुस्मानकाय घे निंदा घे ती घेवन म्हज्या सांगात चल म्हणलां ह्या संवसारांत तुका आनी म्हाका हें मेळटा मोगाळ भावा भयण्यानो आज आशिर्वादां खंय भलायकी खंय ना हें ना देवा लागीं हें उपरांत तो तुका फ्री दिता पयलेंच आमकां दिला ह्या खातीर मागची गरज आसा आमी तें दिलां ताणें तुमी म्हाका सांगा जेजूचे पाटलाव उदार ताजे शीस खरें शीस कितले आशिल्ले 12 जाण 12 एकलो खुद्द तो ताज्या वाटेन गेलो सोडया बाकी उरले कितले जाण 11 जाण हे 11 जाण कोणीय म्हणी आमच्या बरी लांब आवकू सोसून लांब आवकू भोगून बेड्डार आरामार अंतरले गी हे कशें मेले ह्या 12 शिसांचें मरण कशें जालें सांगा म्हाका एकल्याचो गोमटो कातरिलो एकल्याक गोमटो कातरिलो आनी एकल्याक कशें एकल्याक कायलीन घालो एकल्याक उज्यान घालो एकल्याक उलटा मारलो उलटा लटकयलो तांकां सूख मेळ्ळें की कश्ट मेळ्ळे हें चिंतून घेया सोम्यांचो पाटलाव केल्ल्या 12 जाणांक सूख संतोश मेळोना ग्रेस्तकाय मेळोना ह्या संवसारांत मोगाळ बाबडीन कश्टांचो दुखीचें मरण मेळ्ळें
आज तुवें आनी हांवें मागण्या घेतल्या रेतीर घेतल्या हें जाणा जायचें म्हज्या सुखा खातीर म्हज्या खुशे खातीर ही रेतीर न्हय वो वेळ न्हय आनी तूं देवाक संतोश जायचे देवाक आनंद जायचे आनी म्हाका दूख मेळाची म्हाका खंत मेळाची परत वाच बाय थंय परत वाच तें उतर मुझे कितें म्हणटा हा म्हजें तें तुमकां समाधान मेळचे समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां ह्यो सांगल्या संगती हांवें तुमकां सांगल्यात संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच हें एक उतार तुज्या काळजांत खंचलें जाल्यार तूं रेतीर घेवचें केन्ना बंद करिनाय देवाचो संबंध तूं केन्ना मोडिनाय कित्याक मागण्याक रेतीर येवन आसतनाच कुटुंबांत कितें विघ्न जालें काम गेलें मरण जालें जाल्यार तुका पयलेंच कळीत आसा वय मू कश्ट ह्या जिणयेचो वांटो म्हण तुका पयलेंच कळीत आसा वय मू भावार्थान तूं घट्ट आसाय भिवून फाटी वेच्या बरी ना पूण तो ताजे सांगत आसतना कुरपा दिता गिदी ना कश्ट आमचेर आयिल्ल्या वेळार तुजेर दिश्टावलायता मेळटलो दैवीक आदार तुजो हांगा शेनवारा दीस रेतीर घेवचे एका भावान म्हाका फोन केलो गेल्या त्या हप्त्यांत परस ब्रेस्तारा दीस आनी तो म्हणा लागलो ब्रदर बऱ्यांतल्यो बऱ्यो शिकवण्यो हांगा फादर जेरी मुखांतर तुमचे मुखांतर हांगा आयिल्ल्या जायत्यांनी जिवीत जोडलां तो म्हणटा हांगा येवन उतार तो पयलें खंय दुसऱ्या सभेंत 12 वर्सां दुसऱ्या सभेंत तो आसलो खंय उपरांत तो हांगा आयिल्लो खंय हांगा येवच्या मनशांनी कोणें ताका आपोवन हाडलें खंय हांगा आयिल्ल्या उपरांत म्हाका भोगलें पत्क्याक एक जिवीत आसा कश्टांतल्याक एक जागो आसा ताकाय एक देवान तयार कर दवरला म्हाका कळ्ळें म्हणटा दनपारां जेवणाच्या वेळार तो भायर मस्त लोकां लागीं उलयता खंय कशें आसा बाबा कशें आसा भयण म्हणटना हांगा येवचो लोक असो भवार्थान धैर्यान भरला ब्रदर उलयतल्या हरेकली बरी जाप दितात आयकून म्हाका खुशी जाता खंय असले धैर्यान भरलान खंय लोक ताज्या उपरांत म्हज्या फाटीक पडलो ताज्या उपरांत म्हणटा न्ही तुमी कांय शिकप ना तुमकां बायबल कोर्साक वचनात कांय करून तुमी कशें उलयतात गी म्हणून तुमी आनी पाद्र्याब तुमी 5 जाणां शिकोवणाच्या पयले बसून मिटींग करतात गी म्हाका म्हणटा तुमी सांगा मिटींग करता गे आमी हांवें म्हणलें आमी उलोवचें कारण कितें म्हळ्यार ताज्या कश्टांत आमी भागीदार ताज्या दुखींत आमी भागीदार ताज्या घायांत आमी भागीदार आनी ताज्या जिणयेंत हांव भागीदार जाल्यार हांव उलयतां मोगाळ भावा भयणानो हें बायपाटांनी हें कोणें शिकोवचें न्ही हें कोणें मिटींगी करून येवचें ताज्या कश्टांत भागीदार जातना तूं खुद्द उलयताय भोगताय आनी आनंद भोगताय आज तुमी हें खचित करा हांवें हांगा येवचें ताज्या कश्टांत भागीदार जावंक दूख सोसूंक कश्ट सोसूंक कित्याक तुवें आनी हांवें दूख सोंसतना कश्ट सोंसतना देवाक आनंद जाता तेका संतोश जाता आनी उपरांत वास मुखार कितें म्हणटा जेजू हांवें जैत वेला म्हणटा पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेलां कशें जैत वेलें जेजून लढाई केली गी झगडें केलें गी तलवारी हाडले गी बॉम्ब हाडले गी ताणें मोनान जैत वेल्लें तुवें आनी हांवें आज मोनान जैत व्हरूंक जाता दुसऱ्या खंयच्यान आमी जैत व्हरूंक मोनांत तुवें सोम्यांची खुशी करतना तूं जैत व्हरताय जेजून मोनांत बापाची खुशी केली आनी ताणें जैत वेलें ओडोली ब्रदर विक्रमान सांगलें आज ताणें आमकां आमच्या मोनांत ग्रस्त केला म्हणलें वय मू आमच्या मोनाक शांती दिला समाधान दिला सुटका दिला बंदपासांतले सुटयला म्हणलें ताणें आनी ओडोल ताणें उल्लेख केलो आज संवसारांतल्या लोकांक कितें जायची कुडीची भलायकी जायची आशिर्वादां जायची देखून लोक भलायके पडले ना कुडी पडल्यान आसा म्हणलें न्हय तुज्या मोनाक सुटका मेळ्ळा मोनाक भलायकी मेळ्ळा सगळें तुवें जोडून घेतलें आनी संवसाराचेर तुवें जैत वेलें जेजून लढाई झगडें केलें गी केमिकल बॉम्ब घालो गी ना आतां ट्रंप पळय हूल दिता संवसाराक आत्तां घालता म्हणटा तशें जेजून म्हळें गी ना मोनाचेर कितें केलें ताणें जैत वेलें ताणें वेल्ल्या बरी आमी हरीजे म्हूण चिंतलें ताज्या मोनांत कितें आसलें मागीर जाणान गी एकलोय नाश जावंक नजो कितें आसलें जॉन चॅप्टर 6:39 ऐका एकल्यानी नाश जावंक नजो कशें हांवें जैत वेलां कशें हांवें म्हज्या मोनांत जैत वेलां तशें ह्या भुरग्यांनी हरीजे म्हूण ताजी आशा मोगाळ भाव भयणीनो जॉन 6:39 वाच आनी म्हाका दडलेल्याची खुशी ही ताणें म्हज्या अधीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें ओगडाय नये बगा निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठे जाय म्हूण एक सभेचो तूं मुखेली जाल्यार तुजें चिंताबाजी हें आसा जी म्हाका आयकतल्यान एकल्यांनी नाश जावंक हांव एक शिकोणदार जाल्यार आज म्हजें चिंताप हें जायची म्हजें उतर आयकल्यार एकल्यांनी नाश जावंक नजो आज हें चिंताप तूं ह्या रेतीरेक येताय जाल्यार हांवें नाश जावंक नजो न्हय ही भाव भयणी कितलीं येतात ती नाश जावंक नजो ताणी नाश जावची एकच एक काम ह्या उतार म्हज्या जिबेंत ह्या म्हज्या मनांत आसूंक नजो म्हण आमचें चिंताप जायची
तेदळा मात्र तूं उलयतना सारकें उलयताय आनी कामां करतना सारकीं करताय कित्याक हांव बचाव जाल्ल्या बरी आनी बचाव जायजे तुजी जिणी तेदळा सारकी जाता. आतां तुमी न्यूजां पळयतात न्ही संवसारा विशीं उलोवंक म्हाका वेळी पावना. काल सांजे हांवें 2 दिवसां काली 5 मिनटांनी एक 6 वर्सांच्या भुरग्यान जीवघात करून घेतलो. कित्याक हे पळयलें आवयन ताजे मोबायल काण दवरलें इतलेंच कारण. ताणें चेडवान म्हणलें की मोबायल दिताय ना दिना. ताणें म्हणलें की मोबायल नासतना म्हाका जिवंक जायना. ताणें जीव काण घेतलो. 6व्या क्लासीचें भुरगें. मागीर आनी एक न्यूज हांवें आयकलें 25 वर्सांचो चेडो बेंगलोरान. आतां तुमी जाणात IPL सुरू जाला वय मू. IPL सुरू जावन 1 हप्तो जालो 22 तारखेर सुरू जाला. ह्या बेट्टिंगा वरवीं जायते जीव वर्सान वर्स वयतात. 25 वर्सांचो भुरगो बेंगलोर पयले 3.5 लाख लोन जालें. काल आनी 1 लाख ताणें ऑनलायनीर बेट्टींग घालें चलवालो. राती ताणें चिंतून जीव काण घेतलो. आज संवसारांत तुमी पळया खाण आसा जेवण आसा कारां आसा ग्रेस्के आसा पूर आसा पूण जियोंक नाका मनशाक. आमकां हांगा तुमी येतात कांय ना वय मू ग्रेस्काय होटली आमी कांय ग्रेस्की जिवची आशा आसा की ना कोणा सांगाता पळय आशा ही गरजेची मोगाळ भावा भयणीनो. आज ग्रेस्काय ना पूण जियोवची आशा आमच्या मनांत जिजून घाला. हांवें जियाजे कित्याक तो म्हजे खातीर मेला. पळया 3.5 वर्सां जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आसलो वय मू. खंय म्हणे एका मोरनाक म्हणे ताणें माती घाला लागीं वचून सांगा म्हाका. एक म्हणे मोरनाक ताणें माती घाला लागीं मेल्ल्याक मोरनाच्या घरा तो गेलो वय मू. खंय गेलो पुरा कडेन गडबड करना आयलो. लाजाराच्या मोरनाक गेलो ताका कितें केलें ताणें माती घाली की जीव केलें. या आनी मागीर जायराची धूव आसा वय मू अधिपतीची धूव आसा. खंय गेल्या कडे तो माती घालना की जीव करना आयलो गडबडत. ताका कोणेय मरचें पसंद ना. 3.5 वर्सांनी एका मोरनाक ताणें माती घालूंक ना. आमी जाल्यार गेल्यार बरो आसलो निंगी पाप बरी आसली निंगी पाप गेली निंगी. मागीर 2 दुकां घालून माती घालून आमी फाटीं आयल्या. जेजून तशें केलें गी. ताणें म्हळ्यार रडा नाका तो मरोंक ना. तो न्हिदलेलो चोरता म्हळ्यार तो उठता. उठेले की उठोवना. खुद्द मेलो उठलो की उठोवना सांगा न्ही. खुद्द मेल्लो उठलो की उठोवना. आमी आतां मरतले आमकां उठयतलो की उठोवचो ना. ताका कोणें मरचें पसंदच ताजी एक संवय पळया. ताणें ताका कोणाय की मरचें पसंदच ना जेजूक मोगाळ भाव भयणीनो. देखून ताची चिंता पळया. म्हज्या हातांत दिल्ल्या कोणेंचो नाश जावंक तुमची चिंता आसा गी. आज तुमी तुमच्या कुटुंबाची मालगडी आवय बापय जाल्यार हें चिंताप दवरा. म्हज्या भुरग्यांनी नाश जावंक नजो म्हज्या घोवान नाश जावंक नजो म्हज्या बायलेन नाश जावंक नजो हें चिंताप दवरून जियेया मोगाळ भावा भयणानो. किर्तनाचो बूक वचर 19 ओळ आमी आयकोव्या. देवान आमकां कित्या खातीर रचलां कित्याक ह्या पृथ्वीर हाडलां आमी पळोवया. Psalm 19:14 कितें म्हणटा दावीद राय. म्हज्या तोंडांतलीं उतरां म्हज्या काळजांतलीं चिंतनां तुका मानून सर्वेस्परा म्हज्या खडपा म्हज्या तारका. कसली उतरां वापरता पळय न्ही. म्हज्या जिबेंतलीं उतरां तुका मानून दीत मनांतलीं चिंतनां तुका मानून दीत. म्हणल्यार जें कितें हांव करतां उलयतां चिंतना तें सगळें तुका कितें जायचें. पाद्रेबान बरें आमकां कंतारी बरोवन दिला न्ही. दोळ्यांनी पळयशें केलां कानांनी आयकाशें केलां तोंडान ताणें उलयशें केलां कुडीन म्हज्या. एका दिसाक 24 वरां आमकां सगळें आसात वय मू. ह्या 24 वरांत आमी चड करचें काम म्हणल्यार कितें खंयचें काम चड करता 24 वरांत 24 आवर्सांत उलोवचें वय गी न्ही सांगा न्ही. तुमी 24 वरां अशेंच आसतात गी. चड काम खंयचें आमचें उलोवचें मोगाळ भावा भयणानो. थोड्यांक न्हिदेन ती उलोवची संवय आसा जाणात गी. न्हिदेन ती उलोवची संवय आसा. एक पुटे हांवें तुमकां एक जोक सांगलो न्ही गे. बायल घोवा कापोवन व्हरता आनी डॉक्टर लागीं डॉक्टर उलोवंकूच उलयना कितलें गरज पडल्यार उलयना म्हणटाना काले म्हणी करा वखद दिया म्हणटाना डॉक्टरान म्हणलें खंय तूं इल्लें उणें उलय दिसाक. तो उलयता सगळो दीस इच्च उलयता ताका उलोवंकूच सोडिना. पाद्रेबान सुमारपणी दाखलो दिला. पाद्रेबा सांगाता 2 जाण भाव सेवेंत आसात न्ही बिहारचे. एकलो विजय आनी एकलो सिमेंगी. आतां सुमार ते 8 हांव तांकां मेळटा उलयल्यार हॅलो प्रेज द लॉर्ड जे येशू म्हणलें गेले. एकच उतार हांवें आयकलां त्या 2 भावांत दुसरें उतार हांवें आयकूना. जे येशू म्हणलें आनी मुखार
आमी तांच्या बरीं जाल्यार जायत न्ही गे. कोणी मुखार म्हणल्यार कितें म्हणाजी, जय येशू या प्रेज द लॉर्ड म्हणाजी आनी कितें करीची न्ही गे. तुम्ही एक शॉपांत वसा, शॉप ओपन करतरीच करता, कळटा भितर कितें आसा म्हणून वय मू. तेच प्रमाणे हें शॉप ओपन केल्या फुडें कळटा हांगा कितें आसा म्हणून. पयलें उलयता उलयतना कसो आसा, बरो आसा, कशी आसा, बरी आसा, मागीर सुरू जालें. एक उतार मात्र बरो बरें म्हणून येता, ताच्या उपरांत आमचें उलोवणें कशें. आतां पळय हांगा धाकलो मजत दिता. आतां शुक्रारा शनवारा हांव जेजू जेजू म्हणटा ह्या जिबेंत वय मू. उरल्या 100 दिसांनी हांवें कितें म्हणाजी, संवसारी खबरो उलयची गी, हेरांचे खबरो करीची गी. आं बाबा आमचो भाव रिक्षान आसा न्ही, रिक्षानान वस्तेरे तरेन ताजो दाखलो दिल्लो. तो शिकोणदार कसो जालो गी म्हणून ताणें सांगिल्लें. ताणें म्हणलें तुमी जायते फावटी वाचचें नाका, जेरेमिया प्रवाद्या मुखार देव उलयला न्ही गे. तूं पाटी येशी जाल्यार व्यर्थ न्ही बगार मोलादी कुत्रां तूं उलयशी जाल्यार हांव सरेच तुजें तोंड जातलो म्हणलां वय मू. थंय सांगलां गी सागोना सांगलां. ह्या भावान हेंच उतार घेवन सरेच परा तुवें सांगलाय न्ही गे, सोम्या तुवें सांगलाय न्ही गे, तूं पाटी येशी जाल्यार व्यर्थ उतरां न्ही मोलादीक उतरां उलयताय जाल्यार हांव तुजें तोंड जातलो म्हूण तुवें सांगलाय न्ही गे. आज ताणें व्यर्थ उतरां उलोवचो ना, मोलादीक उतरां उलयतलो, तूं म्हजें तोंड जाताय गी म्हणल्यार सोम्यान सांगलें गे वय हांव तुजें तोंड जाता म्हणून. आतां सोम्याचें तोंड त्या भावा मुखार उलयता गी उलयना, उलयता. जेदना हें तूं आनी हांव घेता, हांव सोम्या तुजे विशयांत उलयतलो, तुजे खातीर उलयतलो म्हणटाना तो तोंड उक्तें करता, जिबेंत उतरां घालता. जायत्या फावटी फादर जेरीन आमकां सांगलां एकलो आसतना जेजू लागीं उलय, साबार जाणां आसतना. आज तुका आनी म्हाका रचलां कित्याक जाणान गी, ताजे विशयांत उलोवंक, ताका महिमा दिवंक, ताजे विशयांत चिंतूंक, ताका स्तुती आराधन करूंक वय गी न्ही वय. आतां तुमी चिंता हें फॅन आसा हांगा वय मू. हें फॅन कित्याक घालां पाद्राबान, घुवोवंक आनी वारें दिवंक वय मू. करंटी आसा, इलेक्ट्रिसिटी आसा, फॅन घुवाना कितें करता पाद्राब, फॅन कितें करता, सोडटा गी थंयच काडटा. आतां एसी आसा वय मू, कित्याक घाला एसी, थंड करूंक घाला. करंट आसा, इलेक्ट्रिसिटी आसा जाल्यार ती थंड करना चलना, पाद्राब कितें करता, आमकांय तशेंच. देवाक महिमा दिवंक, स्तुती करूंक, बरें चिंतूंक, बरें करूंक, बरें उलोवंक ताणें तुका आनी म्हाका ह्या अस्तित्वांत हाडलां. तें करिना जाल्यार आमकां कितें करता देव, काडटा. एवढाच दवरा, बेश्टावणी न्ही. जेदना तूं देवाचें काम करिनाय, बरें चिंतिनाय, बरें आदारिनाय, ताका महिमा दिनाय, महिमा दिवच्या खातीर तुका आनी म्हाका हाडला, हें करिनाय तो काडटा. हांवें चिंतचें सोम्या म्हाका 56 वर्सां, म्हणजे की ल्हान आसलें कितलें अंतरलें कित्याक की म्हणटना म्हाका हेंचो जाप मेळटा. ताणें महिमा दितना दिवना, ताजे विशयान चिंतूना, ताजी उतरां उलोवना देखून तांकां काडलां. आज तुका आनी म्हाका चिंतना मात्र कळटा मोगाळ भावा भयणानो. देखून आमची उतरां कितें जायची ताका परत आमी ती आयकुया वळून पळया ताची चिंता पळया दावीदरायाचें. एक चिंत 5 वरां ताका देवातान पयसो सोंग नाका. आयका म्हज्या तोंडांतली उतरां, म्हज्या तोंडांतली उतरां, म्हज्या काळजाची चिंतना, म्हज्या काळजांतली चिंतना ह्या भोगणां तुका मानवो सरेस परा. म्हज्या कडपा, म्हज्या तारका, म्हज्या कडपा, म्हज्या कितल्या ताणें न्ही ताचे मागणेंत देवा म्हजी परीक्षा कर, म्हज्या काळीच वळखून घे, म्हजी तपासणी कर आनी म्हजी चिंतना वळखून घे. हांव वांकडे वाटेन चलतां की पळय आनी सस्ताच्या जिविताचेर म्हाका चलोवन व्हर. ताचें मागणें रात दीस हें जावन आसलें. हांव चुकलां गी पळय, हांव वांकडे वाट धरलां गी पळय. जिबेंत हेंच तो उचार नासलो. देखून मोगाळ भावा भयण आमी सांग पावलो कितें म्हणटा कोरिंथकारांक बरोवन 1 कोरिंथियन्स 10:31 कितें म्हणटा आयका. सांग पावलो तेंच म्हणटा आमी कितेंय करता उलयता या कितेंय करता तें देवाक महिमा हाडलेलें जावं म्हणटा. 1 कोरिंथियन्स 10:31 आयका. हाका म्हजी जाप इतलीच, हाका म्हजी जाप इतलीच, तुमी खातात वा पियेतात, खातात वा पियेतात वा कितेंय करतात, वा कितेंय करतात ते सगळें देवाचे महिमे खातीर करा. कित्याक करीची न्ही गे. आतां तुमी भयण्यो रांदतात घरा वय मू, मारता बरी रांदतात ती रांदिनात, ते रांदप कोणाच्या महिमे खातीर जायची. आतां एक कंतारा म्हणून ते रांदप करताय. देवाचें उतर शिकोवन आयकून तूं रांदप करतना तातूंत देव आसा की ना सांगाता. ते ताच्या महिमे खातीर जाता की जायना पळय. हांव जायत्या घरांनी पळयता उतार आयकून ती स्तुती गितां आयकूनच रांदप करून घेवन आसतात. ते कोणाक मानूं आतां. आतां आमी चिंता आमाल पिवणी आसा, सोरो आसा, बियर आसा, ड्रग्स आसा, हें देवाक मानूं जाता गी. हें आमी घेतल्यार देवाक मानूं जाता गी. हें मानवाना मोगाळ भावा भयणानो.
देखून पळया 24 वरांत तूं आनी हांव कितें आतां वॉट्सॅप आसा फेसबूक आसा न्यूज आसा टीव्ही आसा वय मू हें पळयतना तुका एक डिसिजन येवंक आसा आतां हें पळयता हें देवाक मानवता गी हें आयकता हें देवाक मानवता गी म्हाका एक संवय आशिल्ली हाच्या पयलीं हांवें तें सांगलां तें थोडे आवय आनी पळय भुरग्याक कितें पेपर सांगलतात वय मू आनी घडी घडी पळयतात काय लीक जालां गी आयलां गी म्हणून तशें आमकां एक संवय आसा घडी घडी न्यूज पळोवची घडी घडी वॉट्सॅप पळोवची ती म्हाकाय संवय आशिल्ली घडी घडी न्यूज ओपन करचें घडी घडी वॉट्सॅप ओपन करचें आतां हांवें म्हज्या मतीक चिंतलां ना दिसाक एक 3 फावटी मात्र ओपन करता सकाळीं एक फावटी दनपारां एक फावटी सांजेर एक फावटी आतां 3च फावटी हांव ओपन करचें कितेंय जावं दी कसलेय मॅसेज येवं दी कोणी कितें करूं दी हांव पळोवंक तुमी कितल्या फावटी पळयतात सांगा न्ही इल्लेशें फावटी मारनाकात पळय सोम्या सगळो दीस हांव न्यूज ओपन करता तें तुका मानवता गी सगळो दीस वॉट्सॅपार आसा फेसबुकार आसा तुका मानवता गी सगळो दीस हांव हेरां विशयांत उलयता हें तुका मानवता गी तुमकांच तुमी सवाल करून पळया जाप मेळटा की मेळना तूं कितें करनासा पळय ह्या सगळो दीस रांदूंकूच ताजी मागण्यांक वेळ ना या तेजें उतार आयकूंक वेळ ना स्तुती करूंक वेळ ना सगळो दीस रांदपण काडटाय गी हें तुका मानवता गी जें कितें आमी करता तें आमी सोमे लागीं विचारतना एक जाप दिता की दिना सोमी खंडीत जाप दिता तें मानवता गी मानवना म्हण तो जाप दिता मोगाळ भावा भयण्यानो हर एकल्यानी आमची झडटी करूंक आसा पाद्र्यान आमकां सांगलां गी सगोना अंतस्करणाची झडटी आमी हर एकल्यानी करूंक आसा निमाणें सांजेर सोम्या 12 वरां उलयलो पळयलें आयकलें जियेलो हें तुका मानवालें गी खंयचें तुका मानवालें खंयचें तुका मानवंक ना जें कितें मानवंक ना तें हांव फाल्यांत हांव करिना आदारिना आमकां समय विचारून पळयलें आमकां जाप मेळटा की मेळना मेळटा आज हांवें इतलें उलयलां सोमी हांवें तुका मानवालां गी हेजो स्विकार तुका जाला गी पळय आमचें उलोवणें कितलें सोम्याक मानवालां ताजी झडटी ना मानवान जाल्यार उलोवण्याची कितें जातलें झडटी जाल्यार आमकां लॅक दिवंक पडटलें कितलें देवाक मानवालां तें देवान सण सोडलें पूण हर एकल्याच्या उतरांची झडटी जातली कितें देवाक मानवंक ना ताजी झडटी जातली मोगाळ भावा भयण्यानो देखून आमी चिंतून सगळीं कामां करूंक आसात तशें आमचे जीब मात आमचे दोळे सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर आसूं दी म्हणटा हेब्रायांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 वळी 1 आनी 2 वाच बे Hebrews chapter 12 verse 1 and 2 आमी आयकुया तर आमचे सुविशांत कितें म्हणचें आमचेच विशयांत आमी कितें म्हणचें एक कुपान वेडो घाल्ले बरी बावर ताचे इतल्या साक्षांनी आमचे भोंवतणी वेडो घालो आसता आमचे वयले पातकांचें वजन आमी कान उडोवया आमकां रेवोड घाल्ल्या पातकांत तावन सुटोवन आमी धावंक धरलेली वाट थिरसनेन धावया प्रेज द लॉर्ड आतां आमी हांगा इतलो लोक आसा वय मू आमची हर एकल्याची धांव सेम आसा गी ना विंगड धांवचे वय मू विंगड धांव विंगड आशा विंगड कश्ट विंगड जागे विंगड घरांनी आमी आसा वय मू पावोंक आसचो जागो मात्र धांव विंगड पूण जागो पावोंक आसचो एकच आतां आमकां रेवड गेल्ल्या पातकांत हांव कितें करीचें आमी सुटाचें म्हणटा आतां पाताक म्हळ्यार कितें म्हूण सांगा मुठव्यान तूं तुजे कुशे खातीर जियेतना तें पाताक तूं तुज्या आनंदा खातीर जियेतना तें पाताक तूं कितें देवाच्या कुशे खातीर करताय तें पाताक न्हय देवाच्या आनंदा खातीर करताय तें पाताक न्हय आतां तुमी उलोवचें धरा पळोवचें धरा आयकोवचें धरा वेचे जागे धरा तें तुज्या कुशे खातीर जाल्यार तें पाताक तें तुज्या आनंदा खातीर तें पाताक पूण तें देवाच्या कुशे खातीर जाल्यार तें पाताक तें आनंदा खातीर जाल्यार तें पाताक न्हय समजता मू आतां चिंता तूं पोटी मारताय तुका खुशी तुका आनंद देव खुशी जाता गी तूं चोरी करताय चोरी करतना तुका खुशी तुका आनंद देव खुशी जाता गी ना तूं व्यभिचार करताय तुज्या कुडीक खुशी जाता देवाक चिंतून पळय आतां कितल्या रितीन आमी कितें आदारता करता तें तुका खुशी दिता देवाक खुशी जाता गी हें जावन आसा पाताक तूं कितें तुज्या खुशे खातीर करताय तुज्या आनंदा खातीर करताय तें जाता पाताक तुज्या कुडी खातीर करताय तें जाता पाताक पूण आत्म्या खातीर आनी देवा खातीर करताय तें जाता देवाच्या आनंदा खातीर देवाच्या संतोशा खातीर देखून हांवें पयलें एक उतार सांगलें कुडीचें फळ जावन आसा मरण आत्म्याचें फळ जावन आसा जिवीत आनी कितें शांती आमी आत्म्या प्रमाणे जियेतना आमी जिवितांत आसा शांतीत आसा मात न्हय देव म्हळ्यार कोण आत्मा वय मू
आत्म्याक आमी संतोष हाडटाना आमी शांतीत आसा जिवितांत आसा. आतां कूड म्हळ्यारच पाताक म्हण येता आमी वय मू. ही कूड खंय ओडटा आमकां? पथकाक ओडटा. आत्मा आमकां खंय ओडटा? मागण्यांक या, रेतेरीक या, न्ही देवाचें तर आयकोंक या. आतां तुमकां कूड पळय आयकोन आयकोन आसतना न्हिदेक ओडता. इल्ली जेम काडया, इल्ली न्हीद मारया. कूड पथकाक ओडता, आत्मो देवाशी आमकां ओडता. आसतना कोणाची खुशी करीची? कोणाची खुशी करीची? तुजी खुशी करचें पाताक. तुज्या आनंदा खातीर जी येता तें पाताक. देवाची खुशी करताय ते देवाक आनंद, देवाक संतोष मोगाळ भावा भयण्यान. मागीर पाटी येवबाय हेब्रेयांक बरयल्ल्या पत्रावस्वर 12-22 ओळ आमी आयकुया. Hebrews chapter 12:24. अबेला प्रास अदीक वर्त्या आनी मोलादीक रक्ताशी आमी आयल्या म्हणटा देवाचें उतर. नव्या सोल्ल्याच्या मध्यस्था, नव्या सोल्ल्याच्या मध्यस्था जेजूशी आणि आबेलाच्या रक्ताप्रास अदीक अर्थाच्या शेणायल्या रक्ताशी तुम्ही आयल्यात. आता तुम्ही म्हाका सांगा, पोरण्या सोल्ल्याचो मध्यस्थ कोण? म्हणजे डाऊट आसा? आंध्रू न्ही, पादरचेरी न्ही. पोरण्या सोल्ल्याचो मध्यस्थ कोण? म्हणजे सुरविले 5 बूक कोणें बरयल्ले? मैजेन बरयल्ले वय मू. हाज्या पयल्या पाद्राबान सांगू ना गे. पयल्याचे ते 5 धर्मशास्त्राचे बूक ते मैजेन बरयले. तो धर्मशास्त्र मैजे. देव आसा आनी लोक आसा. मदेगात कोण आसलो? मैजे. पोरण्या सोल्ल्याचो मध्यस्थ मैजे. आता नव्या सोल्ल्याचो मध्यस्थ कोण? जेजू क्रिस्त मोगाळ भावा भयण्यानो. लोक आसा, देव आसा, बाप आसा. मध्यस्थ कोण? जेजू क्रिस्त. तुम्ही जाणात आता मैजे उत्तम गी जेजू उत्तम गी म्हळ्यार तुम्ही कोण उत्तम म्हणटात? कित्याक जेजू उत्तम म्हणटात? पळया, मैजे कितेंय करतना चुकोवन पडटलो, परत परत पडटलो गी ना. मैजेक देवान उलय म्हळ्यार तो वचून मारतलो, चलोन वच म्हळ्यार तो धांवतलो, चुकोवन पडटलो. जेजू क्रिस्त केन्नाय चुकोवन पडलो गी 100% बाप कितें सांगतलो तेंच तो करतलो. 100% बाप कितें उलयतलो ते मात्र तो उलयतलो. 100% उलय म्हळ्यार उलयतलो आनी मार म्हळ्यार उठय म्हळ्यार उठयतलो, धांवडय म्हळ्यार धांवडयतलो. देखून पोरण्या सोल्ल्याचो मध्यस्थच चुकोवन पडला. कोण चुकोवन पडला? मध्यस्थच चुकोवन पडला, मैजेच चुकोवन पडला. पूण नव्या सोल्ल्याचो मध्यस्थ आनी ताच्या आमोलीक रक्ता उद्देशी आमी आयल्या म्हणटा. खंय आमी आयल्या? रेतेरेक आमी येवन आमच्या खातीर वारयल्लें, सुटका दिल्लें, मोलाक घेतल्या रक्ता उद्देशी आमी आयल्या. त्या रक्तांत आमी आसा. समजता मू? पळया, आतां आबेलाचें रगत वाडलें, सोम्याचें जेजू क्रिस्ताचें रगत वाडलें. वाडलांगी वाडलो ना? दोगांयचें वाडलांगी वाडलो ना? फरक कितें सांगा दोगांयच्या रक्ताचो? फरक सांगा पळय. आबेलाचें रगती बोब मारतले आनी जेजू क्रिस्ताचें रगती बोब मारतले. स्पिकींग ब्लड दोगांयचें. उलोवचें रगत तें उलयतलें. आदामचें बोब मारलांगी मारूं ना. कितें म्हणटलें सरेस्पराक? सरेस्परा म्हाका नीत कर दी म्हण बोब मारतलें. आबेलाचें रगत. आतां सोम्याचें रगती बोब मारता नीत करूंक वय मू. फरक कितें गे म्हणल्यार आबेलाचें रगत एकल्या खातीर बोब मारतलें, पूण सोम्या जेजू क्रिस्ताचें रगत सगळ्या संवसारा खातीर बोब मारता. नीत कर दी म्हज्या भुरग्यांक. नीत कर दिलागी दिवना, दिलागी दिवना. अबेला प्रास अदीक आनी मोलादीक आनी वर्त्या रक्ताशी तुका आनी म्हाका हाडला मोगाळ भावा भयणानो. हें रगत तुका आनी म्हाका सर्गीच्या संबंदांत एकवटयता. बापा पुता पळयतात म्हणजे जिवीत तुका आनी म्हाका लाभयता. पथकांत आसावंगी आमी. आतां सांगा, पथकांत आसावंगी? ह्या पथकाक आमी करी जेगी? ह्या पथकाक आमी कूड दिजे गी? ह्या पथकाक जीब दिजे गी? सांगा. देखून त्या पथकांत हांव आमी वेगळें जावंक आसा मोगाळ भावा भयणीनो. देवाक आमी आयकुचें म्हणल्यार कितें? देवाचो संबंद म्हणल्यार कितें? देवाचो एकवट म्हणल्यार कितें? आतां वचबाय पाटी एब्रांक बरयल्या पत्राक आतां पाटी वचून वाच. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खंचुया. नाही ती वळ परत्यान वाच वयर तो. तर आमचेच विशयान कितें म्हणचें? एक कुपान वेडो घाल्ले बरी. एका कुपान वेडो घाल्ल्या बरी. भावार्थाच्या इतल्या साक्षांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता. तुम्ही जाणात भावार्थाचे साक्ष म्हळ्यार प्रवादी आसात, राय आसात, देवाक विश्वास रावले आसा दिनात. अब्राम आसा, इजाक आसा, जाकोब आसा, या दावीद आसा, जायते आसात. हे साक्ष आमकां. आमच्या वयल्या पातकाचें वजन पळय, आमच्या वयल्या पातकाचें वजन आमी कान उडोवया. आमकां रेवोड घाल्ल्या पातकांत हांवन सुटोवन आमी धावूंक धरलेली वाट तिरसनेन धावया. आमी आतां धावोंक आसा, चलोवंक ना. आमी कितें करूंक आसा? तुम्ही पोरना सोल्ल्यांत पळया, नोये विशयांत बरयला. नोये देवा सांगात चलतालो म्हणून वय मू.
या हेनोका विशयान हेनोको देवा सांगता चलतलो म्हणून चलतेले पूण नव्या सोल्ल्यान तुमी वाचला जाल्यार पावलो चलतलो की धांवतलो हांव धांवन म्हजी वाट हांवें पुरा केला म्हज्या भावार्थाचें झूज जावन झुजला आनी शेवटाक पावला म्हणटा आमी पळया आमी शिकोण आयकूंक शिकोण मंदिराक रेती गेल्यार आमकां पुरा समजता झेम येता आमी धांवचें खंय तुमकां बसोंकूच सारकें जायना तुमी धांवतात कशें मगो बाबा भयणानो हें तुका आनी म्हाका पयलें समजाची आमी चलतले न्हय आमी आतां कोण आमी धांवतलो जैत जोडता मगळ भाव भयणीनो धांवतलो जिकोंक धांवतलो कांय तरी आपणाचें म्हण धांवता आनी चलोन वयतलो न्हिदोन आसतलो ताका कांय गरज पडना कोणी गेल्यार वचोन दी घेवन दी कोणा मेळटा ताका मेळोवन दी ताका कांय पडोन वचोना तुका कांय पडोन गेला जाल्यार तूं धांवताय की रावताय पावलो धांवलो कित्याक ताचे सांगता जायते जाण धांवचे आसले तांकां पाटी घालतो मुखार धांवलो आनी तुमी जाणात धांवताना 10 जाणांक मेळना कोणाक मेळटा परना सोडल्यान थंय चलोन गेले आमी चलोन वेतेले न्ही आमी धांवन वेतेले ह्या भावार्थांत मोगाळ भावा भयण्यानो आतां तुमचे आमचे दोळे सदन्स जेजूचेर आमी खंचोया कोणाचेर आमी खंचाया कित्याक म्हळ्यार ताज्या पयले आयिल्ले आसले पुरा इनकम्प्लीट तो एकलो मात्र कंप्लीट संपूर्ण आनी परिपूर्ण जावन आसा मोगाळ भावा भयणीनो ताजेर तुमचे दोळे खंचया म्हणटा कोणाचेर ताज्या आतां आमच्या तुमी जाणात आमच्या धर्मांत संवसारांत जायते देव आसात इनात आसात स्वामी म्हणलेले जायते आसात देव म्हणले जायते आसात पूण आमकां ते गरजेक पडचे न्हय आमची दिश्ट कोणाचेर नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा बिरान तुजी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुजी दवर मनशा बिरान तुजी पिडेचेर तुमचे दोळे सदांच जेजूचेर खंचया तो आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट तो आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट आपणाक लाभोंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखी नासतना कुर्साचें मरण मरूंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला तेका लाभोंक आसलो आनंदा खातीर ताणें लज कांयच ताका बगूंक ना कश्ट बगूंक कांय कश्ट जावना वय मू कसलो आनंद ताका लाभोंक आसलो सांगा बापाच्या उजव्याक बसचो तो आनंद मोगाळ भावा भयण्यानो त्या आनंदा खातीर बापाच्या उजव्याक वचून आपण बसाचे म्हणजे त्या आनंदा खातीर ताणें कश्ट लज या दूख या मरण कांयच परवा करूंक ना म्हणटा आनी आज तुज्या आनी म्हज्या मोतींत हें आसा जाल्यार ह्या संवसारांत जियेतना जेजूच्या उजव्याक वचून बसचो आनंद तुज्या मोतींत आसा जाल्यार तुकांय कश्ट दूख हें कांयच मरण तुका दूख हाडूंक नजो मेळोंक आसा महिमा मेळोंक आसा आनंद तेका सरी केल्यार ह्या संवसारांतलें कांयच ना मोगाळ बाबा भयणानो ह्या संवसारांत दूख कश्ट मरण आसा पळय मेळोंक आसा आनंदाक सरी केल्यार तें कांयच ना तें लेखाक येना ताका कुर्साचें मरण ते कश्ट दग्ध मेळोंक आसा आनंद तो पळया कश्ट मरण कांय ताच्या मोतींत ना मोतींत कितें आसा खाली बापा सांगात वचून बसाची मन थंय लागलां हांगा कितले मार पडल्यार हांगा कळटा ती तुमचें तशेंच मन जर थंय लागलां आमकां कुडी कितले मार पिडा कश्ट कांय कळना कळटा गी ना तुमी चिंता तुमच्या मनान तुमी थीर केलें आज हांव जेविना म्हूण तुमकां भूक लागता गी लागना पूण कोणेंय सांगलें जेविनाका साहेब म्हणल्यार तुका परत परत भूक लागतली आनी चडच लागतली तुज्या घरचो न्ही फाटल्या बांगडो बादला तुका पण बळयतलो पूण तुज्या मनान तूं ठरयताय आज हांव जेविना म्हूण खंडीत जाता की जायना त्या देळा जाता कोणेंय सांगून जायना आमच्या मनांत आमी जेजून मनांत ठरोवन जाल्ले बापा सो म्हाका आनंद भोगूंक आसा देखून हे कश्ट दूख कांयच ताणें लेखाक धरूं ना ह्या संवसारांत जियेतना ते आमी मनान धरता आमकां जेजू आपोवन व्हरचो आसा ताजे सांगत आमकां रावोंक आसा म्हूण आमी मनान धरतना आमकां कांय तें दोशीना मोगाळ भाव भयणीनो जेजू विशयांत बापान एक उतार सांगलें न्ही की तो म्हाका चड मानवाल्लो आनी मोगाचो वय मू कित्याक तो मानवाल्लो मोगाचो पळोवया मॅथ्यू चॅप्टर 3:17 ऐका मातेवाचो वंजला वचवर 3:17 ओळ कितें म्हणटा आनी तेदवा आकाशतावन एक ताळूय हे परी आयकलो हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो तो म्हाका मानवाला तुमी म्हाका सांगा
कित्याक जेजू चड बापाक मोगाचो आनी चड मानवाल्लो कित्याक सांगा पळय. तो पळया सगळे रात मागण्यार आसतलो वय मू, फांत्यार या कूडले उठोन मागण्याक वयतलो वय मू. मागण्यांत हांव आयल्या उपरांत सगळो दीस 12 वरां तो जायतीं डिसिशनां घेतलो की ना, जायतीं डिसिशनां घेतलो. पूण हर एक डिसिशन ताचें बापाक आनंद हाडटलें, पूण ताका तें लुकसाणाचें, ताका तें दूख हाडटलें वय की न्ही. ताचें हर एक योजन जिजून घालचें ताचें डिसिशन आसा पळया, ताका दूख, ताका कश्ट, पूण ताच्या बापाक आनंद आनी खुशी हाडटलें. धाकल्या खातीर जेजूक नाडूंक सैतान आयलो वय मू. सैतानान कितें म्हणलें, म्हाका नमस्कार कर आनी संवसारांतली सर्व राज्यां वैभवांक तुका. ताणें नमस्कार केलें गी ना, करूं ना. सैतान कितें म्हणटा, तुवें कुर्साचें मरण मरचें नाका, रगत व्हरूचें नाका, हांव तुका धर्माक दिता म्हणटा. पूण जेजून ताजें योजन जावंक दिवना, कुर्साचें मरणच विंचून काडलें. ताका दूख वय, ताका कश्ट वय, पूण बापाक तें संतोश हाडलें. धाकल्या खातीर मुस्ताद हांवें सांगीत, तुमी आज रेतेरीक आयल्यात हांगा, तुमच्या कुटुंबाच्या खुशी ना जावंक पुरो, दूख देवाक तें संतोष आनंद. आतां तुमी एक वार दिंबेर पडोवन हात वयर करून तुमी मागतात मागणें करता चिंता घरा ह्या आराधना वेळार. तुका तें दूख वय मू, तुका तें कश्ट वय मू, देवाक तें आनंद आनी खुशी. जेन्ना तूं मोगाळ भावा भयणीनो आनी हांव कितें आमी डिसिशन घेता न्ही, सगळो दीस आमी आतां पळया आमची मनां चिंते आसतात, तें करीजे, हें करीजे, तें आयकाजे, हें पळयजे, तें वसाजे, हें पुरा तुका कश्ट हाडीजे, तुका नश्ट केल्यार व्हडना, कोणाक मानवाजे तें. जेजूचें हर एक डिसिशन बापाक आनंद हाडलें, संतोश हाडलें, देखून ताणें म्हटलें तो म्हाका मानवाला, तो म्हाका भोव चड मोगाचो मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी हांगा कितेंय करता तें देवाक मानवतना आमी जाता ताका मोगाची, जाता जायना, आमी जाता ताका मोगाची, आमी जाता ताका चड मानवाल्ली मनशां मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून कितें आमी देवा खातीर करता पळय तें संवसाराक कश्ट, संवसाराक पळोवंक जायना. जायत्यांनी तुमी मागण्या घेवचें, तुमच्या घरच्यांक दूख जावंक पुरो वय मू, देवाक तें. आतां धाकल्या खातीर तुमी हांगा 8 वरां बसचें म्हळ्यार थोड्यांक बसचें बारीक कश्टच वय मू. 8 वरां बसाजे, तुका कश्ट, पूण देवाक तें, तेका संतोष, तेका आनंद हाडलो. तूं 8 वरां ताज्या खातीर बसले, 8 वरां ताज्या खातीर तुवें आयकलें, 8 वरां ताज्या खातीर तुवें दिलें. देवाक तो आनंद देव मानवलो आमच्या करण्या वरवीं. तेसलोनिकाकारांत बरयलें 1 15 4 वळी 1 ते 8 आमी आयकुया. 1 Thessalonica chapter 4 1 to 8 वाच. शेकी भावा भयणीनो, शेकी भावा भयण्यानो, सोम्या जेजू थंय आमकां आसा त्या एकवटाक लागून इतलें आमी तुमचे लगे विनंती करता. पळया जेजू थंय एकवटान तुमी आसा जाल्यार इतलें विनंती करता म्हणटा पावल. कितें विनंती करता? आनी प्रार्थून मागता. देवाक मानवून चलचें कशें म्हूण आमचे लगे तुमी शिकल्यात आनी तेस पर्यंत तुमी येदोळ पर्यंत जिवन आयल्यात. हांगा आमी रेतेरी घेता वय मू. आतां जायती वर्सां तुमी येतात वय मू. थोडी आज पयल्या फावटी आयल्या ती जावंक पुरो. हांगा आमकां फादर जेरी कितें शिकयता, आमकां कितें शिकयतात? तुमी धर्माक मानवाजे, देशाक मानवाजे, पार्टेक मानवाजे म्हणटा की कोणाक मानवंक शिकयता? आतां आमी 5 जाणां आसा देवाचें उतर दितले, आमी विंगड जाल्यार एकच देवा भशेन आमी उलयता वय मू. ताकाच मानवंक आमी शिकयता की शिकयना? कितें तुमकां शिकयलां मोगाळ भावा भयणीनो, त्या प्रमाणे तुमी ताका मानवंक सोदा म्हणटा. आनी मुखार तुमी तशें जियेतात खरें, तरी पूण आनी की तुमची जिणी चड वृद्धी करी जाय म्हूण आमी तुमचे लागीं प्रार्थिता. आनी कितें करीची? इल्लीशी कित्याक म्हळ्यार इल्लेशें आमी देवाक आयकता, इल्लेशें आमी आमच्या बुद्दीन जियेता. देखून आमच्या बुद्दीन जियोवचें न्ही, आमी कितें करीचें? संपूर्ण ताका आयकून ताचो पटलाव करच्या बरी आसा जी. आनी कितें वृद्धी करीचें म्हणटा. हाज्या पयलें पाद्र्याबान सांगलां, 1 हप्तो येतल्यान हप्त्याक 1 पटी येतल्यान हप्त्याक 2 पटी येयची, म्हयन्याक 1 पटी येतल्यान म्हयन्याक 2 पटी येयची, 1 चॅप्टर वाचतल्यान म्हयन्याक दिसाक 2 चॅप्टर वाचिची, 1 वार मागणें करतल्यान दिसाक इल्लेशें कितें करीचें? वृद्धी. आमच्या घरां वृद्धी करता आमगे करिना. आनी 1 कूड चडयलें, आनी 1 कूड एक्स्ट्रा केलें, किचन इल्लें एक्स्ट्रा केलें, पावाना, आनी 1 कूड चडयलें, पावाना, वयर 1 रूम केलें. आमी संवसारीक जिवीत वृद्धी करता आमगे करिना. त्याच प्रमाणे आत्मीक जिवितांची वृद्धी जायची. सोम्या जेजूच्या अधिकारान कसल्यो आज्ञा हांवें तुमकां दिल्यात म्हूण तुमीच जाणा. आनी आज्ञा पुरा ताच्या उतरांत आसा की ना? सोमी दिता आज्ञा ताच्या उतरांत. तुमी हांगा उतार आयकता ना, हर एक उतरांत एक आज्ञा आसा की ना? आसा.
उतरां आयकल्ल्या बरी आमकां आज ना कळोवन येता ती तुमी पाळा. तुम्ही भाग्यवानपणान जिये म्हण देवाची खुशी. आमकां पवित्रत्व दिला वय मू. कित्याक पवित्रत्व दिला? पोटी मारूंगी, चोरी करूंगी, व्यभिचार करूंगी न्हय. त्या पवित्रपणांत त्या दैवीक एकवटांत आमी एकवट जोडीचे म्हणच्या खातीर तो पवित्रत्व तुका आनी म्हाका दिला. ही भाग्यवंत जिणी जिवंक तुका आनी म्हाका पवित्रत्व दिला मोगाळ भावा भयणानो. आनी मुखार अनिस्कळपण तुम्ही पयस करी जाय. तुमची कूड पवित्रपणी आणि मनसुगेन सांबाळीशे तुम्ही हर एकल्यान ती दमावंक शिक जाय. देवाची वळख नासलेल्या हेर जातीच्या मनशा परी तुम्ही रक्त मासाचे वडणे गुलाम जाय नाकात. आमी देवाची वळख नासलें तें बरसोवचें न्हय. कोण देवाक महिमा दिनात, देवाच्या वाटेर जियेनात, तस जाल्यार सांगात आमी धरचो. वायट सांगा त्या वरवीं बरें आमची चाल कितें जाता? पाड जाता. म्हण जायत्या फावटी आमी आयकलां मोगाळ भाव भयणीनो. ते म्हणटा पवित्रात्म्याक आमी विरोध रावचें. कित्याक पवित्रात्म आमकां दिला? तुमी जाणात की आमचें मन बदलून जिणी बदलून देवा सारकें जावंक आमकां पवित्रात्म दिला वय मू. देखून त्या आत्म्याक आमी खालजे जेणी आयकाजे आमी विरोध करतना आमी ताची बेपरवा करता म्हणटा. आनी बेपरवा करतना म्हणटा आमकां सरकार जागो ना. देवा सांगात आमी जागो ना. देवाच्या उतरांक आमी बेपरवा करतना, पवित्रात्म्याची बेपरवा करतना देवाच्या राजांत आमकां जागो ना मोगाळ भाव भयणीनो. देखून हें उतर आमी मानून घेवया. आमी आमच्या बुद्दीन न्हय, देव कितें खुशी पावता, देव कितें आनंद जाता त्या खातीर आमी जियेवया. तेंच आमकां पाळूंक आनी जिवंक पवित्रात्मा आदार दिवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे आमेन.